गोयच्या पारंपारिक दायजातले एक दायज म्हळ्यार गडे। गावची राखण जावची म्हणून उत्सव गावांनी मनयतात। देखीक पिळगांवचे गडे। पिळगांवाक काल गड्या वेळार गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी। दिवचले पिळगांव वाठारांत राखणेचे गडे मनयले। हे परंपरेन गावचे तरणाटे वांटेकार जाल्ले। होळयेच्या पुनवे आदले दिसा हे गडे जातात, जातून ल्हान भुरगे गडे खेळटात। गावातल्या लोकां बरोबर गावा भायल्यांनी गर्दी केल्ली। पळयात पिळगांवचे गडे। पिळगांवचे हे राखणेचे गडे खास करून श्रीकृष्णाच्या चरणाकडे आनी ह्या गड्यांनी म्हणजे राखणेचे सगळे असले त्यांच्यानी होळीच्या ह्या पुनवेक मुख्य होळी हाडच्या पयलीं सगळ्यांनी हांगा बारक्या भुरग्यांनी हे गडे पडपाचे आनी देवाच्या नांवान आपली उमेद भागोवपाची आनी देवाक खूश करपाचो प्रयत्न करपाक। तशें खूब वर्सां पयलीं पासून चालू आशिल्ली ही प्रथा आसा। आदी हे बरेचशे जाणटेले ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक प्रोत्साहन दिताले आनी अशेंच हे गडे उमेदीन पडटाले आनी तीच प्रथा आतां सुद्दां हे भुरगे सगळे जाण मेळून ही आज पर्यंत प्रथा चालू आसा। हे गडे पडल्या उपरांत तशेंच मुख्य होळी हाडपा खातीर गिमोण्यार सगळे हे ग्रामस्थ मंडळी वतात आनी तशी होळी हाडून मागीर परत सांजेचे गडे जे मुख्य देवस्थाना कडेन पडटात ते गडे थंयसर पडले वतात आनी सकाळीं दुसरे दिसा परत मांडार येतात। असो उत्सव कालांत कितलीशींच वर्सां चालू आसलो आनी तो आज पर्यंत ह्या समस्त गांवकार मंडळींनी आनी गांवच्या लोकांनी टिकून दवरलो आसता। सगळे जे हे भुरगे गडे पडटाले ते चड करून सगळे शेतकरी वर्गाचे आसताले, तेंची गोरवां आसतालीं आनी हे राखणे म्हणून जे भायर सरताले भुरगे त्यांच्या खंय तरी उमेदीक लागून ह्या जाणटेल्यांनी एखादो हो उत्सव सुरू केला आसत हांगासर गडे पडपाचो आनी त्या निमित्तान हो उत्सव आज तक चालू आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गावकार आणि ओमकार देशप्रभू।